परतीच्या बोगस पापामुगाच्या बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासून कश्ट व्हडले हिमकोडाचे सरांजरच्या उज्याचे हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्राइज द लॉर्ड. मुझ्या मोगाच्या दानपराच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासिया देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की साम 107 वर्स 13 आपल्या कश्टांत ताणें सरेस्पर उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली ताणें तांकां निवारली. आज आमच्या सगळ्या आकांतांत हांव कश्टांत हांव दुखांत हांव इरारायत हांव आज आमकां निवारूंक आमचो जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजर जाता. ताच्या पयले टेस्टिमनी आसा म्हज्या मोगाचेर आयकव्या देवान कशें ताचे उतार दान ताच्या भुरग्यांक ताणें बऱ्यापण दाखयलें. आयकव्या. हांव जॅनेट डिसोजा मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशिता. ते 3.5 म्हयन्याचे गुरवार जावन आसून ताका कठीण वोंक आनी आसली आनी ताज्या पोटान कांय स्राव नासलें. तशें आमी बँगलोर तावन मँगलोर येवंक ट्रेनार येवचें म्हणून आमी चिंतलें देखून जाल्यार ताची वोंक रावनासलें पळोवन कितें आमी ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरमाया 30:17 रिपीट करूंक सांगलें. आमी घडये तें वर्ड रिपीट करता आसल्या. तशेंच आमी देवाचेर आमचे भरवोसो दवरून आमी ट्रेनार आयल्या. येता आमचें पयन बऱ्या तरान जालें. ताका कांयच वोंक आनी नातली. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक आमी अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबाक देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तुमी बायबल उक्ते करीचे. पात्र याजाक शिकोवन दिता आसतना बायबल उक्ते करा. कित्याक म्हळ्यार तुमकां सगळो बायबल आमच्या याजाक अपुर्बायेन तुमकां समजोन आसा. पळया आमी जेनेसीस सुरू करून कांय मदें उतरां जाल्यार होण ना. बायबल एपटी उक्त्यो केल्ल्या बरी आमकां जाता. आनी बायबलान रूत खंय आसा म्हण तुमकां आनी फावटी कळटा. जेनेसीस खंय आसा म्हण उत्पत्ती खंय आसा म्हण कळटा. द्वितीयम खंय आसा म्हण कळटा. आनी जायते लोकांक कळीत आसा आनी आमकां कळोवंक जाय. आमी अशें करतना आमकां कळोवंक जाय खंय खंय कितें कितें आसा म्हूण. खंडीत जावन म्हज्या वचन हें आमच्या मोतीन उडास उरूंक जाय. आज प्रत्येक तर मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या मोगाचेर. जाकोबाच्या पत्रांत 5:15 वळी पळया. बावर्तान केल्ले हे मागणे पिडेस्तांक बरें करताले आनी सुमी ताका परत्यान भलायकी दितलो.
परत्यान भलायकी दितलो आणि सुमी तांकां परत्यान भलायकी दितलो आज सुमी तांकां जण एकल्या परतून भलायकी दितलो. म्हणजे मोगाचे न्हू आज जांफरो एक जावं असो भलायकी आमच्या कुडीची, एक आमच्या भलायकी आमच्या कुडीची. आज कितलो पिड्यान आसात, कश्टान आसा, दुखान आसा. दुसरी आमकां भलायकी गरज आसा आमच्या मोतीक, आमच्या मोतीक. आज जॉन 14:27 एक वाचचे आमी. जॉन 14:27 आज कितल्या फुडें वाचला आमी, परत एक आमी थंयच या. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या मोतीक कितल्या बाबणां समाधान ना. आज आमच्या मोतीक अनेक आमकां भलायकी मेळोवंक जाय. आज सगळ्या आसूं कितले लोकांनी म्हणला ब्रदर आमच्या सगळें आसा, सगळें आसा आमच्या लागीं, जाल्यार मोतीक समाधान ना, मोतीक समाधान ना. आज मोतीच्या समाधानाची भलायकी आमकां जावंक जाय. समाधान तुमचे ते हांव दवरून समाधान वेता, तुमचे थंय हांव दवरून वेता. म्हजे समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक संसार शकना. असले समाधान तुमकां दिवंक शकना. आज म्हजें समाधान हांव तुज्या मोतीचें दवरता, आज तुज्या जिविताचें दवरता, तुज्या कुटुंबाचें दवरता. आज भलायकीन आमच्या कुटुंबाक सगळे हिराराय, मनोभेद, थंड, मायक सुनेक पळयल्यार जायना, सुनेक मायक पळयल्यार जायना, घोव बायले पळयल्यार जायना, बायलेन घोवाक पळयल्यार जायना, आवय बापाय भुरग्यांक जायना, भुरग्यांक आवय बापायक जायना. कितले भुरगे आमचे उतार आयकनात, हेट करतात, रागार रावतात. आज आमच्या कुटुंबात आमकां जण एकला भलायकीची गरज. आमच्या कुटुंबात समाधान ना, शांती ना. आमच्या कुटुंबात आज जण एकला थंय भलायकी जायची. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजू आमच्या जिवितान आमी आपोवंक जाय, आमच्या जिवितान आमी आपोवंक जाय. म्हणजे प्रत्येक परतून या आमी थंयच. भावार्थान केले हे मागणे पिडेस्तां बरें करतले. भावार्थान आज ह्या घोवा खातीर तूं मागताय, तुज्या बायले खातीर तूं मागताय. जाफरो तुजो घोव एक्स्ट्रा पियोन आसा, ओव्हर पियोन आसा, सदांच झगडे, लोट, इराराय, खेस्तांवां. बायल आज जाफरो आनी खंयच्या वाटेक सांपडला. आज आत्मिका हस्कत जावन आसा, कुडीन हस्कत जाला. आज मोतीक समाधान ना, तुमच्या मध्ये ताळ पडना. आज तू भावार्थान घट आसाय गोवा, तुझ्या बायल्या खातीर मागोवंक जाय. स्त्रिये तुझ्या भावार्थान तू घट आसाय, तुजो घोव आज हस्कत आसा भावार्थान, ताच्या खातीर माग आज भावार्थान. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा की भावार्थान गेले हे मागणे, भावार्थान गेले हे मागणे, फुरफुरो न्हय, दुर्सो न्हय, तांचे नाव पाडकर न्हय, भावार्थान केले हे मागणे. आज देवाचें उतर म्हणटा की पिडेस्तां बरें करतले. आज गोवेक पिडेन आसा जाफरो, ह्या खंयच्याय वायट संवयेच्या पिडेन आसा, वायट बांदकणीच्या पिडेन आसा. आज तुझ्या भावार्थाच्या मागण्याद्वारे ताका सुटका आनी चडवण लाभतली. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुमचे भुरगे हस्कत काय सांपडला, तुमचे भुरगे तुमचे उतार आयकनात, तांचे भितर अनेक पिडा आसा. रात एडिक्ट मोबायलान, या गेम्सांत, या आनी खंयच्यात आज एडिक्ट जाला जाफरो, तांचे तर मागा भावार्थान केले हे मागणे तांकां त्या पिडेंतून बरें करतले. हालेलुया, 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 हालेलुया. आज तांची पिडा तांचेतून पयस वतली आनी ती पवित्र आत्म्याचे दैवी शक्तीन, दैवी पदवेन, दैवी कृपेन भरतली. म्हज्या मोगाचे मंगळाराच्या दिसा सोमारा मंगळारा आनी एका भुरग्या एग्जाम आसते आनी हो भुरगो कंप्लिटली ब्लायंड जाल्या बरी. सकाळी उठता आसतना मम्मी म्हज्यान आज एग्जामी जायना, कित्याक म्हळ्यार हांवें कितलें वाचलां मम्मी, म्हज्या मतींत कांयच उराना. आनी ह्या हांवें म्हणलें पुता दिमी घाल. आनी भुरग्याच्या माथ्यार हात दवरले. सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याचे. जॉन चॅप्टर 16:13. सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याचे. जॉन चॅप्टर 16:13. सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याचे. जॉन चॅप्टर 16:13. कंटिन्यू 5 मिनटां मागणें करून सुरू केलें. मागणें करता आसतना हो भुरगो एक जाणवायन बरल्या बरी जालो आनी तो म्हणा लागलो की हांवें लेगी मामी हांव एग्जाम बरयता. आनी गेलो. सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोल, सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हाका बोल, सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक. म्हज्या मोगाचेर जितले विसरलो तो सगळे बऱ्या रितीन एग्जाम बरयलो आनी सगळेचे पयले पेपर ताणेंच दिले. हालेलुया, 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 हालेलुया. आवय बापाय लेगी आज सगळे पावर आनी अथॉरिटी आसा म्हज्या मोगाचेर. जेरोमिया चॅप्टर 1:10 म्हणटा की सगळे पदवी आज तुमच्या हातान दिला. लूक चॅप्टर 10:19 म्हणटा की आज सगळे पावर आनी अथॉरिटी तुमच्या हातात आसा म्हज्या मोगाचेर. आज आवय बापाय तुमी तुमच्या भुरग्याचेर मागले वयतला. आज घोवान आपल्या बायलेचेर मागले वयतला, बायलेन आपल्या घोवाचेर मागले वयतला. सगळे हस्कत काय तांची
आयचे सतोन आपयस जाता. हालेलुया. हालेलुया. आज मागा. आम्ही भरपूरचे टाइम वेस्ट करचो नाका. माग्या. कित्या मागता तो घेतलो. जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 पळय इकडे बर आमी. म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आनी आयकतलो. हांव तुका आयकतलो. म्हाका उलो मार आज हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते उरते गूट कळीत ना ती गुप्ती गूट हांव तुका सांगतलो. हांव तुका आज सांगतलो. तू खंयचे गूट बरा कळीत नात आज सगळं हांव तुका सांगतलो. तुवें आज म्हाका उलो मारूंक जाय. हालेलुया. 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 आज आमी उलो मारया म्हज्या मोगाचेर आराधनाच्या वेळा. तो जेजू सगळ्या गूट आमकां कळीत करतलो. आमचो फुडार तो उक्ते करतलो. सगळे आमचे कश्ट दुख कशे तशेंच आज आमची जिविती आज नंदन जाल्ले आशीर्वादीत जाल्ले जातले जाण एकले म्हज्या मोगाचेर दिमी घालया. एवकरिस्ताच्या उंड्याचेर उपरल्या सोम्याक आमी काळज जातून आराधन करया आनी उलो मारया. आज जाण एकले आमच्या कुटुंबात कोण अस्कत आसा तांच्या खातीर ह्या वेळा मागया आमी. नमन तुका देवा देवा बापा जिवी दिल्ल्या जिवी दिल्या सदैव सर्गा संसारा रास सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा. देवा बापा नमन तुका देवा बापा जिवी दिल्या सदैव सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा. महिमा आमच्या दोन्ही हातया बळा त्या जेजूक आमी महिमा दिल्या वाकड्या स्तुती करया आराधना करया. महिमा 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 महिमा. त्या सुम्याकण्या प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता. मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडून आयिल्ल्या अर्गा तुका सर्वांतरा सम्या जेजू ह्या पवित्र संक्रामेंतार उंड्याचेर आमच्या मदीं हजर आसा. थंयच आमचो आदार आनी भरवसो जावन आसा. लूक चॅप्टर 8 वर्स 48 म्हणटागी रक्तास्त्रयावन बुडल्या त्या भयणीन जेजूची मुस्तकी आपडली वयस जाल्यार म्हाका बरेपण लागता म्हणून तिणें चिंतलें आनी तक्षण ती मुस्तकी आपड. जेजू म्हणटा तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वच कितल्या वर्सांत त्या पिडेद्वारे तुका समाधानांतले जाफरो असमाधान तुझ्या भितर असते जाफरो. त्या असमाधानात जावन तिणें जेजूची मुस्तकी आपडली. जेजू कळले आनी जेजू म्हणटा की त्या सुवातेर बाये तुझ्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वच. आज समाधान कर जेजू ह्या पवित्र संक्रामेंता उंड्याचेर आमच्या मध्ये हजर आसा. आज आमकां समाधान दितलो जेजू ह्या उकरिस्ता हजर आसा. जॉन 14:27 म्हणटा की हांव दिता ते म्हजें समाधान तुमच्या भितर दवरता. आज समाधानाक आशेवया. समाधान दितो जेजूक. आज जाण एकलो उलो मारया ताका आराधन करया ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताका वंदया आनी म्हणया वेळार प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता. मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडनायल्या अर्गां तुका सोडवणारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता. मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडनायल्या अर्गां तुका सोडवणारा. अर्गां दुनिया अर्गां सोमिया अर्गा दुनिया अर्गां दुनिया अर्गा सोम्या अर्गां सोमिया अर्गा दुनिया अर्गां दुनिया अर्गा सोम्या. Isaiah chapter 40 verse 31 म्हणटा की कोण सर्वेस्पराचे विश्वास दवरता नव्यान बळ मेळटले. आज कोण सर्वेस्पराचे कोण विश्वास दवरतात आज तांकां नव्यान बळ मेळटले. गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुटतले. ते धांवतले पूण थकचे नात.
ती चलतली पूण थांबची नात. आज जण एकला नव्यान बोळ दितलो जेजू आमच्या मुखार तो हजर आसा. आज त्या सुम्याक देवाचे तर म्हणटा की पूण ताचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटले. आज परतून आयजाय 40:29 म्हणटा की पूर्ण रित्या देवाचे तर आमकां म्हणटा की आज तुमचे सगळे अस्कत तो पयस करता. मात्र थकलेल्यांक तो बोळ दिता, बोळ लादल्यांक तो घटाय दिता. आज आमचो जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंत हजर आसा. त्या जेजूक आमी होगोळसिया, वाकण्या, स्तुती करया. त्या पवित्र आत्म्यान स्तुती करया. होगळाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता म्हणून त्या पवित्र आत्म्यान तुका पराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता. मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कृपेवंता. होगळाप तुका पराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता. मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कृपेवंता. स्तुती महिमा स्तुती धनिया, स्तुती महिमा स्तुती धनिया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वस्व तो समजो जीव जाता. आज आमकां नव्यान बळ दितालो जनी जावन आसा. आमच्या उण्या पोण असकत काय तो पयस करनासा. ते जेजूक आज आमी आराधन करता. सतमंता देवा, सर्वपदवेदार बापा, सर्गाने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सौम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे संभावलो, ओंकार मरियेतान जल्मलो, पोंस पिलाता खालतडे कस असले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आणि ताका निकेपेलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो, सर्गार चढलो, सर्वपदवेदार त्या बापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मुसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, आत्म्याचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिव नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमीन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुझे सांगाता, श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसो. भगवंत मेरे देवाचे मे आमच्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुझे सांगाता, श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसो. भगवंत मेरे देवाचे मे आमच्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुझे सांगाता, श्रेयम ते तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसो. भगवंत मेरे देवाचे मे आमच्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आनी सदां सर्वदा. आमीन. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून. आज मागे वाईट सवय सांपडल्या जाण एकला सुमेच्या समोर सरो सिगरेट गांजा ड्रग्स विंगड सवय सांपडल्या आनी स्कॅल्पण रातभर एडिक्ट जावचे पिक्चरान जावफ्रो आज खंयच्याय गेम्सांत मुवींत आज माग्या सोम्या जाण एकला भितर असली वायट सवय सुटका आनी सडवण लाभय. अनेक वायट सवय आसा, हेरांची खबरो करच्यो, हेरांची नांव पाड करचे, हेरांक वायट करचे, हेरांचे वायट उलोवचे, आज हेरांक दुरसोवचे, ह्या सगळ्या वायट सवयेंतून आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून माग्या. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून. दुसरा मिस्टर मागे सगळ्या लँड प्रॉब्लेम तर मागे कितल्या लोकांचे आज लँड सेल जावंक आसा, कितलो लाखांनी करोडांनी रिणार आसात, घर अर्द्याक रावला जावफ्रो, हाताखाले काम तुमच्या पोंता पावना जावफ्रो, आज लँडान खंयची समस्या आसा जावफ्रो, आज लँड तुमच्या नांवार जावना जावफ्रो, फ्लॅटा नांवार जावना जावफ्रो, पेपराचे कितें प्रॉब्लेम आसा जावफ्रो, आज फ्लॅटाक या घराक एडवान्स दिला जावफ्रो, आज तुमच्या नांवार जावन आनी कितें समस्या जाला जावफ्रो, तांकां पयशे पुरा मेळोना जावफ्रो, ह्या सगळ्या समस्यो आमी जेजूच्या हातांत समर्पीत कर म्हण ह्या वेळार. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारी फात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या तिसरा फरीपणापासून. मिस्त्रा मागे आमच्या पवित्र सभेक मागे आमच्या भगवान बापसाहेबाक, सगळ्या कार्डिनलांक, सगळ्या आर्चबिशपांक, सगळ्या बिस्पांक, सगळ्या याजकांक, सगळ्या धर्म भयणांक, सगळ्या डिकान्सांक, सेमिनरींत तरबेती दिल्या, याजकपणाची तरबेती दिल्या, जण एकला स्टुडंट्सांक, प्रत्येक तरा माग्या आमचेले माग म्हणल्यार जण एकला सुमेच्या समर्पीत कर म्हण ह्या वेळार.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमकाच्या पुताची आमच्या सुमी आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून चौथ्या मेसर माग्या सगळ्या आमच्या भारत देशा खातीर माग्या राजकीय फुडारां खातीर माग्या तुम्ही खंयच्याय कंट्रींत आसा त्या देशाच्या आडाळितादारा खातीर माग्या प्रत्येक तरान सगळ्या हुद्देदारा खातीर माग्या आमच्या वयर कोण आसा वडिलां कोणी आसात तांच्या खातीर माग्या आज कालत्यापणान काम करूंक प्रत्येक आमच्या वडिलां कोणी आसूं दी ती उसांबळ जाला सुम्या आज तुझ्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर तांकां समाधान लाभय तांच्या मोतीन जायती राटावळी आसात आज मागया आमी तांच्या खातीर आमचो बॉस जावं पुरो कोणीय जावं दी आमच्या हाताखाल कोण कामाक आसा तांच्या खातीर मागया सुम्या आज म्हाका तुज्या पदव्यान भर हांवें कामाच्या बरी न्ही आज आमच्या कुटुंबादारा बरी पळोवंक आज म्हाका कुरपांनी बोडला पळय म्हणून मागया सगळ्या डॉक्टरां खातीर नर्सां खातीर मागया जण एकल्या खातीर सोम्याच्या हातांत समर्पित कर सोम्याची काकू तांच्या देवरां चित्र मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमकाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून पांचव्या मिस्टरा मागया आमचे सगळे पिडा ते जेजू मुखार उबारी आमच्या मोगाचेर ते जेजूचे दिश्ट कांसोवया जांफरो कॅन्सर आसा जांफरो एड्स आसा लिव्हराचे प्रॉब्लेम आसा प्रोस्टेट प्रॉब्लेम आसा जांफरो लेप्रेसी जांफरो कोडीची पिडा जांफरो पाटीच्या कानाक कठीण दुख आसा डिस्क प्रॉब्लेम्स म्हणला स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लेम आसा एलर्जी आसा आनी जिरोण ना जांफरो हार्टान ब्लॉक आसा ओपन हार्ट सर्जरी करून ब्रेन ट्यूमर म्हणला विंगड समस्या जेजू तुझी दैवीक सगत आमच्या कुडीच्या विश्वेने वळून दी तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून दोन्ही हात वयर बारून म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर आज 26 दिवसाच्या
आराधनाचो दीस जावन आसा. आमच्या मदीं आसा डिकन सिल्वेस्टर मोर झडती एमकोण सर. ह्या विशयान अपूर्बायन ते शिकोवन दिताले. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो युवजनानो आनी भुरग्यांनो, प्राजिताच्या काळार आमी आसाव. प्राजिताचो काळ एक कुरपेचो काळ तो जावन आसा. प्राजिताच्या काळा मारिफात जेजू आमकां आपोवणें दिता की आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत वाडवळ जोडी जाय. जेजू सांगता जो आमचो संबंद आसा मोगाचो भावार्थाचो तो संबंद आमी आनीक तो घट करी जाय म्हणून जेजू आमचे तावन आशेता. आनी जर तर आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत वाडवळ जोडी जाय जाल्यार आमी नियाळ करूंक फावो निमाण्यो 4 वस्तू. आमी जाणाव खंयच्यो त्यो निमाण्यो 4 वस्तू. मोर्न झडती यमकोंड सर्ग. जर तर ह्या निमाण्या 4 संगतीचेर आमी गुंडायेन नियाळ केलो जाल्यार आमी खंडीत जावन आमचो संबंध जेजू सांगता तो आसचो मोगाचो संबंध भावार्थाचो संबंध आमी आनीक तो ताच्या सांगता आमी घट करतले आमचो. मोगाच्यानो मोर्न आमच्या जिवितांतले एक कोडू सत जावन आसा. हांव पातयेतां की आमच्या पैकी कोणाकच मरोंक नाका. आमकां जियोंक जाय. आनी हें सारकें कित्याक जेजून आमकां रचला, देवान आमकां रचला ताच्या सारक्या रुपाचें जावन भरोन ओमतोचें जिवीत जियोंक. वय सर्गीच्या बापान आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारी धाडुल्लो आमकां सुमेस्तांक जिवीत दिवंक, ना केवल जिवीत बगार भरोन ओमतोचें जिवीत जियोंक. आनी तें भरोन ओमतोचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियोंकूच आसा संतोषान उल्हासान देवाची स्तुती करून देवाक अर्गां होगलाप दिवन. पूण सांगत आस आमी नियाळ करूंक फावो की आमचें मोर्न आमच्या हातांत बिलकूल ना. आमचें मोर्न ती घडी मोर्नाची खंयची घडी म्हणलें हांव नेना म्हज्या मोर्नाची घडी आनी तुमकांय तें कळीत ना. मोगाच्यानो जेजूनच वांजेलान सांगलां की हर एकल्याचें मोर्न एका सोरा बरी येतलें. आनी त्या देखून आमी आमच्या मोर्नाक त्या निमाण्या घडयेक खंयच्या घडयेक जेजू आमकां सुमेस्तांक ताच्या लागीं आपयता त्या घडयेक खातीर आमी नियाळ करी जाय. आनी त्या घडये खातीर आमी सदांच आमच्या जिविताच्या हर एका घडये तयार आसा जाय. मोगाच्यानो हांवें सांगलें मोर्न आमचें एक कोडू सत. पूण नीज जावन आमी आमच्या मोर्नाचेर नियाळ केल्यार तें कोडू सत न्हय, तें एक संतोषाचें उल्हासाचें सत. कित्याक आमच्या मोर्ना मारिफात आमी आमच्या जिवनपणा सांगता जेजू थंय आमी एक जाता. मोगाच्यानो ही बहुत अपुर्बायेची गजाल न्हय गे. आमचें सगळें जिवीतच जेजू सांगता जिवंत जावच्या खातीर आमी जियोन आसाव. आमचें सगळें जिवीत तें मोगा काल भावार्था काल बोगसण्या काल आमी जियोंक फावो. हें आमचें सगळें जिवीत मोगाच्यानो केदींकच परमनंट न्हय. आमचें जिवीत केदींकच शाश्वत न्हय. आमचें जिवीत थोड्याच दिसांचें ह्या संवसारांत आनी आमकां जेजू तें एक जावंक आसा आमच्या मोर्ना मारिफात. आनी केदाळ आमी मरतांव त्या दाळ आमी जेजू सांगता जिवंत जातांव. पूण ताचे पयलें आनी एक निमाणी वस्त आमकां ताची फूड करूंक आसा आनी ती जावन आसा आमची झडती. आमी ह्या संवसारांत कशें जियेल्याव म्हणलें सरेस्पर देव झडते मारिफात आमच्या मुखार दवरतलो.
आनी त्या निमान्या जडते विशांत जेजूनच आमकां विशेष शिकोवन दिल्या मोगाच्यानो मातेवाचो वांजेल 25 अध्याय 30 आनी 1 वळीतावन 40 वळी म्हणसर जेजूनच बहुस आपुरबायेची शिकोवण आमकां दिल्या निमानी जडते विशांत. आनी निमानी जडते जाल्या उपरांत आमी यमकोंडाक वेताल्यांगी या आमी सर्गाक वेताल्यांगी म्हणलें जेजूनच आमकां दाखोवन दिलां. मातेवाच्या वांजेलांत 25 अध्यायांत 30 आनी 1 वळीतावन 40 वळी म्हणसर मनशा पूत सगळ्या देवदूतां सांगाता आपले महिमेन येतेस आपले वैभवाच्या सिंहासनार तो बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातेल्यो. हें जावन आसा दृश्य मोगाच्यानो निमान्या जडतेचें. हांव ह्या संवसारांत हांव म्हजो अक्रेस विस्वास घेतिल्ल्या कुडले ती घडी जावन आसा म्हजी खासक्या जडतेची. पूण जेजू हांगासर उलोवन आसा आमचे कडेन मातेवाच्या वांजेला मारिफांत निमान्या जडती विशांत निमानी जडती जातेली सगळ्या मनशा कुळा सांगाता. आनी सगळे मनशा कुळ सरस्पर देव ताच्या मुखार जमो करतलो आनी गवळी कशें बोकड्यांक बकऱ्यांत हांव वेगळी करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो. एकामेका तो कशें वेगळी करतलो म्हणलें जेजू मुखार वचून आमकां सांगता. उपरांत उजव्यांक बसलेल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया. तें राज्य जावन आसा मोगाच्यानो सर्गाचें राज्य. जेजू निमान्या जडते दिसा आमकां सुमेस्तांक ताच्या सर्गा राज्याक आमचो स्वागत तो करतलो मोगाच्यानो. पूण स्वागत ताणें आमकां सर्गा राजाक ताणें आमकां स्वागत करूंक आमी आमकांच तयाराय करूंक आसा. आनी ती तयाराय आमी कशी करूंक आसा म्हणलें जेजू आमकां मुखार वचून सांगता. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसुल्लो आनी तुमी पळोवंक आयल्यात. तवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटले केदाळा सोमया आमी तुका भुकेल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्ले. पळया कितल्या अपुरबायेन जेजून आमकां निमान्या जडते विशयांत शिकोवन दिल्या. जेजू आमकां सांगता की तो केदाळा भुकेल्लो तेदाळा आमी ताका खावंक दिल्ले आनी केदाळा तो तानेल्लो ताका आमी पिवंक उदक दिलें आनी तो परको जावन आसल्या वेळार आमी ताका आमच्या घरांनी आसरो दिलो आनी तो नेसान नासतना उक्तो आसुल्लो आनी आमी ताका न्हेसोवंक दिलें. तो पिडेंत आसुल्लो आनी आमी सगळ्यांनी ताची जतन घेतली. तो बंदेंत आसुल्लो आनी आमी ताका पळोवंक गेल्ल्या आनी खंडीत जावन हे पुरा केदाळा कशें घडलें म्हणलें सवाल आमचे थंय आसतलेंच. आनी तेंच सवाल विचारल्या तो वळ जेजू तांकां जाप दिता. केदाळा सतस हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा भयणी मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. केदें व्हरतें महान सत जेजू ह्या ताच्या शिकवणे मारिफांत आमकां परगट करता. मोगाच्यानो
आम्ही सांगले आमची जिणी आमी मोगा काल जिवंक आसा, आमची जिणी आमी भावार्था काल आमी जिवंक आसा, आमची जिणी आमी बोक्सान्या काल जिवंक आसा आनी ही जिणी ह्या 3 शगुणां सांगता आमी जिवंक आसा. आमच्या पैकी कोण अति ल्हान भाव भयणी आसात तांकां आमी बरें करूंक आसा. केदाळा आमच्या भोवारी खावंक जेवंक नातल्ले मनशां आसात आनी तांकां आमी उदार काळजान खावंक जेवंक दिता. त्या दाळा आमी भुकेल्ल्या जेजूकच आमी खावंक जेवंक दिता मोगाच्यानो. केदाळा आमच्या भोवारी लोक न्हेसोंक वस्तूर नासतना विणगो आसा तांकां आमी न्हेसोंक वस्तूर दिलें जाल्यार आमी जेजूकच न्हेसोंक वस्तूर आमी दिता मोगाच्यानो. आनी आमचे भोवारी आसात मस्त जाणां पिडेस्त मनशां, आमच्या पैकी आसात मस्त जाणां प्रायस्त मनशां, आमच्या पैकी आसात मस्त जाणां एकसुरी मनशां, एकलीं तीं जियेतात. आनी केदाळा आमी मोगा खाल तांची भेट करन, तांचे कडेन 2 उतरां बरीं उतरां उलोवन, तांच्या सांगाता मागोवन, तांच्या सांगाता बायबलांतले ल्हानशे वाचप वाचून आमी तांकां भेट दिता. त्या दाळा जेजू म्हणटा ती भेट आमी करता जेजूचीच. जेजूक आमी पिडेस्तां मदें वळखूंक फावो, जेजूक आमी प्रायस्तां मदें वळखूंक फावो, जेजूक आमी एकसुऱ्यां मदें वळखूंक फावो मोगाच्यानो. आनी केदाळा आमी हें करता, हें आमी बरीं कामां जेजूकच आमी करता मोगाच्यानो. जेजू सांगता बंदेंत हांव आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. आमी म्हणटा प्रिजन मिनिस्ट्री, बंदेची मिनिस्ट्री. आमी जाणा मोगाच्यानो मस्त आनी मस्त लोक कांयच गुन्यांव करनासतनाच आज आयच्या दिसा बंदेंत आसात. केदाळा आमी मोगा खाल बंदेंत आसल्ल्यांची भेट करता. प्रिजन मिनिस्ट्री काल आमचो वेळ आमी बंदेंत आसल्ल्यांची सेवा करचे खातीर आमी दिता. त्या दाळा जेजू सांगता की आमी ताचीच सेवा करता. कितल्या अपुर्बायेची उतरां आयच्या ह्या सांजेर जेजू आमच्या लागीं उलयला. जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हाना भावा मदल्या भयणी मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. मोगाच्यानो आमी चड आनी चड पेसाडया. प्राजिताच्या काळार आमी करची 3 कामां म्हळ्यार मागण्याचें एक काम, आत्मीक काम, दुसरें उपवास आनी दंडवणेचें काम, आनी ह्या 2 कामां सांगाता तिसरें काम आमकां करूंक आसा बऱ्या करण्यांचें काम. आनी ज्यो बऱ्यो करण्यो जेजू आमकां सांगता आमच्या मदल्या ल्हाना दुबळ्या धाकट्या पैकी आमी करता. त्या दाळा त्यो बऱ्यो करण्यो आमी जेजू थंयच करता. आनी त्या दाळा ह्यो बऱ्यो करण्यो आमी करता. त्या दाळा जेजू आमकां सांगता संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज्य, सर्गाचें राज्य तुमचें दायज करून घेया. हें जावन आसा मोगाच्यानो सर्गींचें राज्य. त्या खातीर आमी आमचें जिवीत जियोन आसा. पूण दुखाची गजाल कितें म्हळ्यार आसात मस्त जाणां ती सर्गाच्या राज्याक वेच्या विशयांत चिंतिनात. आमचे मदें आसच्या दुबळ्या धाकट्यांची सेवा, पिडेस्तांची सेवा, प्रायस्तांची सेवा, एकसुरांची सेवा करूंक तांकां पडोवन वचोंक ना. आनी तांकां जेजू कितें म्हणटा मोगाच्यानो 40 एक वळीतावन मातेवचो वांजेल 25 अध्याय 26 एका वळीतावन जेजू सांगता वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडलेल्यानो देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत. आनी ही कठीण उतरां जेजू ताच्या दाव्याक आसलेल्यांक कित्याक उलयता मोगाच्यानो? कित्याक म्हळ्यार हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना, हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना,
पिडेस्त आनी बंदेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यानांत आनी तवळू कोणाक ही यमकोंडाची शिक्षा मेळच्यार आसा ते जेजू लागीं विचारतले केदाळा सोम्या आमी तुका बुकेल्लो वा तानेल्लो देखुल्लो परको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो देव पळयल्लो आनी तुजे कुमकेक येवंक नाव तेरला जेजू तांकां सांगतलो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हाना भावांक भयणींक भुरग्यांक हर एकल्याक तुमी केलां तें म्हाकाच तुमी केलें ना आनी ते वेतेले ससनाचे ख्यास्तीक पूण भाग्यवंत वेतेले ससनाच्या जिविताक यमकोंड आनी सर्ग आमकां राखोवन आसा सर्ग आमकां राखोवन आसा केदाळा आमी आमच्या जिवितांत बरीं कामां करता आनी बरीं कामां करतना मोगाच्यानो फारिजेवां बरी हेरांनी पळय जय म्हणल्या खातीर आमी बरीं कामां करची नाकात मोगाच्यानो आमी बरीं कामां करया गुठान आमी करया आनी वांजलान जेजू सांगता गुठान आमची बरीं कामां पळोवन सो देव आमकां गुठान ताची 100 वांट्यांनी बेसावां आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांतच आमचेर तो घालतलो हें आमी पातयेवया मोगाच्यानो आनी आमी जागृत रावया आयच्या संजेर जेजू आमकां आपोवणें दिता की आमी आमचे मदें आसल्या दुबळ्या धाकट्यांक पिडेस्तांक प्रायस्तांक बंदेंत आशिल्ल्यांक आमी भेट करी जाय तांचे संगत आमी मागी जाय तांचे कश्ट समजून घेवन मोगाची उतरां तांचे लागीं उलोवन आमचो सांगात आमी तांकां दिजय म्हणून जेजू आमकां आपोवणें दिता आमकां मोर्न आसास आमकां जेजू लागीं मोर्ना मारिफात जेजू तें जिवंत जावंक आसास आनी जिवन जाताना आमची झडती जातली आनी झडती जाल्या उपरांत आमी केल्ल्या बऱ्या कामां प्रमाणे आमकां सर्ग मेळटलें जर तर आमी बरीं कामां करुणांत आमकां यमकोंड मेळचें आसा ह्या विशयांत आमी ह्या प्राजिताच्या काळार गुंडायेन नियाळ करया आनी एक भाग्यवंत जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करया सगळे आमी देमी घालया डिकन सिल्वेस्टर आम्हा सर्वां खातीर आमच्या खातीर मागतालो सर्गींच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता आयच्या संजेर आमच्या सोम्या जेजू सांगता तुवें आमकां वो मागण्याचो वेळ फावो केलाय 3 ते 4 वरां म्हणसर कुरपेचो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय तुज्या पुता जेजू सांगता उंड्या रुपार आसच्या आमच्या जिवंत जेजू सांगता वो वेळ तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता अर्गां होगलाप आमी तुका दिता अब्बा बापा तुवें आमकां निमाण्यो 4 वस्तू मोर्न झडती यमकोंड सर्ग ह्या निमाण्या 4 वस्तूंचेर नियाळ करूंक आपोवणें दिल्ल्या खातीर अब्बा बापा तुज्याच उतरां मारिफात तुवें आमची काळजां उक्तें केल्याय की जर तर आमी आशेता सर्गाचें राज्य तर आमी आमच्या मदल्या दुबळ्या धाकट्यांक आमच्या मदल्या पिडेस्तांक आमच्या मदल्या प्रायस्तांक एकसुऱ्यांक बंदेंत आशिल्ल्यांची भेट करून तांचे थंय आमचो मोग आमी प्रकट करी जाय आनी सर्गींचें राज्य आमी जोडी जाय म्हणून तुवें आमकां उलो दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता तशेंच बापा तुवें आमकां जागवणी दिल्याय जर तर असलीं बरीं कामां आमी करना तूं आमकां धाडताय त्या सासणाच्या उज्यांत यमकोंडाक अब्बा बापा सदांच आमकां तुज्या पुता जेजूच्या स्पिरितान तूं नेटय आनी आमच्या जिविताच्या हर एका घडये बरीं कामां करची कृपा तूं आमकां फावो कर बापा बरीं कामां करन आनी बरीं कामां करतना हेरांनी पळय जय म्हणल्या इराद्यान करनासतना म्हाका नांव मेळा जाय म्हजें नांव व्हरतें जाय जाय म्हणल्या इराद्यान ती बरीं कामां करनासतना हर एक काम बरें काम गुठान करची कृपा एका खालत्या काळजान करची कृपा जेजू सोम्या तुंस तुज्या स्पिरिताच्या बळान आमकां फावो कर अब्बा बापा हे मागणे आमी तुका बेडयता
जेजूच्याच नांवान मोरये मायेच्या विनातेन सांत पाद्रे पियो सांत रिजॉफ कलकत्ताच्या विनातेन आमेन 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 हालेलुया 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 हे ला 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 मला हेला मला रब्बोनी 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 ओ राफा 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 एलोही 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 ला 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 हालेलुया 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 हालेलुया. आमची तकली आमी बागोवया. निमाण्या बेसावाक आमी तयार जावया. म्हज्या मोगाच्यान UK आमची रिट्रीट ऑलरेडी काल एक जाली आनी आज 27 मार्च द 5 प्रशस म्हूण चर्च ब्रायटफिल्ड त्या सुवातेर आज दनपारां 5 तावन सांजेर 5 तावन 8 वरां पर्यंत त्या सुवातेर आसतली. एप्रिलाची 1 तारखेर पूण सेम जाग्यार दनपार 2 तावन 5 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट आसतली. परत सेंट तेरेजा चर्च नॉटिंगाम त्या सुवातेर 30 तारखेर सांजे 6 तावन 9 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट आसतली. सेंट बर्नर्ड RC चर्च मॅन्चेस्टर त्या सुवातेर 30 आनी 1 तारीख मार्चाच्या सांजे 6 तावन 9 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट आसतली. एकामेकाक सांगा, पोस्टा धडा, वडा सांगेन येया आनी सोमयाची दैवीक सक्तेचो आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया आनी आमच्या खातीर मागा आनी आमी खंडीत जावन कंटिन्यू हर एक आराधनांत आमी तुमच्या खातीर मागतले. तशेंच होली लँड टूर मेच्या 21 तारखे तावन 30 आनी 1 तारीख मे म्हणून आमचे आसतले. नंबर जावन आसा 8828470640. ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करीत व्हॉट्सअप तुमी करियेत. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ग्रेसी होन्नावरतावन देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या वर्त्या कृत्या पासून अर्गां दिता आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावता. आमचे काजार जावन 3 वर्सां जाल्लीं तरी आमकां भुरगेचे देणे फावो जावंक नातले. सबार मेडिसिनां केल्यारी सुपर जावंक ना. तेन्ना म्हज्या भयणीन डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचे लिंक म्हाका धाडलें. आमी ती सदांच आयकतली. हांव म्हज्या नवऱ्यान फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान ब्रदर प्रकाश हांकां कॉल केलो. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांच मागण्यांत रिपीट करत आसलीं. हांव मार्च म्हयन्यान डॉक्टरा लागीं चॅकअपाक गेले तदळा म्हजो प्रेग्नन्सी रिपोर्ट अजाप म्हळ्यार बरी पॉझिटिव्ह आयलो. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाक. तशेंच ऑक्टोबरा म्हयन्यांत हांवें चरक्या भुरग्याक जल्म दिलें. आमी दोगांय बरीं आसा. त्याच बरी सबार तरान देवान आमच्या जिवितांत ताचें हजरपण दाखयलें आसा. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाक. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या सर सांद्या ब्रदर प्रकाश हांकांय तांच्या विसावांत बरें मागता आनी तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण देवा कडेन मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस.
प्रेज द लॉर्ड. हांव गांवांत मोठबिद्रींतान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आसयतां. ताचें शिकप जावन 6 म्हयने जाले. तें कामा खातीर मस्त ट्राय करनासलें. ताका काम मेळों नासलें. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी तें आमकां देवाचें उतर दिल्लें. आमी रिपीट करनात आसलें आनी ताचे पासून मागतलें हांव. ताका आतां बऱ्या कंपनीन काम मेळ्ळां. देवाक हांव काळजांतल्यान वर्गां दितां. तशेंच आमच्या जिनियसा बारला ल्हान उपकार देवान आमकां फावो केल्या खातीर हांव ताका अर्गां दितां. तशें ताचे पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक ब्रदराक आनी सहसान्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसा वावरान तांकां जैत मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. I am from Navi Mumbai. Our financial problems never seem to end. Even though we have investors investing in our company, they escalated their returns after evaluation of our firm. This would create a lot of problems for us when the term ended. I prayed fervently Luke 1:37 and Job 42:2 and said that I would give my testimony. After the meeting today with the investors, they declined to have an equity in our firm, which was a miracle. Thank you, Jesus, for answering my prayers and in my despair, helping me when I called to you and keeping my family always secure. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Divine Mercy Prayer Group, for bringing prayers into my life. I promise to always give my testimonies. Worship you, Jesus. Hello, praise the Lord. I'm calling from Bombay. I would like to give 2 testimonies. First, my daughter was pregnant and in the 6th month she was getting spot bleeding. We were afraid because doctors had said that it can be a premature baby. So I put a petition to the Divine Mercy group and we got the word of God. We continuously started praying and the very next day the bleeding stopped. My second testimony is of my daughter-in-law. She is married for the first 4 years and she does not have a child. So they went to the doctor for the treatment. Then doctors advised them to do some medical test. And when the report came, we came to know that there was a blockage in one of the tubes and a small cyst. So I sent a petition to Divine Mercy and they sent me the word of God. We kept on repeating the word of God. And then after 2 months, she again had to do repeat the same test. And then when she got the report of the test, to our surprise, the blockage was not there and the cyst also went away. Thank you, Lord, for this wonderful miracle that you have done. Thank you, Jesus. Hallelujah. I would also like to thank the Divine Mercy Prayer Group for sending us this word of God and for all the 3-hour mercy prayer, which we come close to God day by day. Thank you. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.